Like, subscribe and get notified. In a symbolic protest, the Congress party, led by Amit Patkar, used cow dung to repair pothole-ridden roads in Kurchodem on Sunday. By taking this unusual step, the Congress party sought to emphasize the government's inaction in maintaining essential infrastructure and responding to public grievances. हांव आसा कुडचड्यार आनी आयज जे गोवा काँग्रेस प्रदेश अध्यक्ष आसात अमित पाटकर याने जे रस्त्यार खड्डे पडल्यात ते खड्ड्याचे खंय तरी सरकाराचे दुर्लक्ष जाता या स्थानिक आमदाराचे दुर्लक्ष जाता म्हणून आयज हांगा माती घालून तेजे शेण काडलेलें आसा. कितलेशेच दीस जाले हे जे लोक आसात कुडचड्याचे हे खड्ड्यांतल्यान वयताले चवथ सुद्दां हे खड्ड्यांनीच काडल्या लोकांनी येवपाक वचपाक. पावसाक तर हांगचे जे हाल आसा एकदम बिकट जाताले लोकांचे तरी सुद्दां लोकांनी कशें तरी एडजस्ट केले. पूण आतां खंय तरी हे हाल पळोवन जे अमित पाटकर आसा तेणी हांगा आपल्या जे काँग्रेस कार्यकर्ते आसा तेंचे बराबर येवन हांगा पळयात माती घालून खड्ड्यांनी तशें तेजें शेण काडलेलें आसा आनी तशीच सरकाराक शिटकावणी दिल्ली आसा. सपोज 15 दीस भितर हे रस्ते समज गोंयभर जे रस्ते आसात हेच न्हू गोंयभर जे रस्ते आसात ते समज ते दामोर घालून सारखे करना जाल्यार थंय खंय तरी ते खड्ड्यांनी वचून माती घालून थंय शेण काडटले अशें सांगलेलें आसा. आज गोंयच्या रस्त्याची परिस्थिती प्रत्येक गोंयकारान पळयल्या. ह्या राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान चवथीच्या पयलीं सांगिल्लें की गोंयान सगळे रस्ते आमी हॉटमिक्सिंग करतले डांबरीकरण करतले आनी खंयच एक फोंड दवरचे ना. चवथीक प्रत्येक गोंयकार जो शहरान काम करता जो सिटीन काम करता तो आपल्या आपल्या गांवांत चवथ मनोवपाक वता आनी आज पुराय गोंयभर प्रत्येक गोंयकारान आज प्रत्येक गोंयकार ह्या फोंडान पडिल्लो. आमी आज हे गोंयचे रस्त्याची परिस्थिती हाचो निशेध करपाक आज कुडचडे मतदारसंघात कित्याक आज गोंयच्या रस्त्याची जी परिस्थिती आसा ती काय एका म्हयन्यान जाल्ली ना. जो आदलो PWD मंत्री आशिल्लो जाणे घोटाळे केल्यात जाणे गोंयच्या जनतेक फटयले की आमी जेट पॅचर हाडटा आनी पॅच मारता म्हणून ही आज वास्तुस्थिती पुराय गोंयभर जाल्या. ताका लागून आज आमी कुडचड्यार जे ह्या भाजपा सरकारान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान जे गोंयभर जे फोंड घातल्यात जे गोंयकाराक तांणी फोंडान घातल्या आज वेळ आयिल्लो आसा की ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या सरकाराक फोंडान घालून ताच्या वयल्यान शेण घालपाचो टायम आयिल्लो आसा. आमी ट्रेडिशनल पद्दतीन जेन्ना गांवांनी आपल्या आंगणान पेटणे घेवन माती दोडावन बरो ग्राउंड करून ताचेर पळय शेणाचे आमी कवरिंग दिताले ही सेम पद्दत आज आमी हांगा यूज केल्ली आसा. आनी हांव मुख्यमंत्र्याक सांगता की हाची रस्त्याची गॅरंटी वील बी मोर दॅन युअर गॅरंटी. कित्याक तुवें घातिल्ले रस्ते 8 दिसांनी चल्ले. हे रस्ते कित्याक टिकून उरतले कित्याक ह्या पद्दतीन मनीस घाम काडून ते त्रास करून शेण सारयता. तुमचे भशेन करप्शन करून बॅगो घेवन ते रस्ते घालनात. मुख्यमंत्र्यान पयर स्टेटमेंट केलो की जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांचेर आमी कारवाई करतले म्हणून. हांव चॅलेंज करता मुख्यमंत्र्याक की ताणें सांगचें की गेल्ल्या 5 वर्साक खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट केला. जो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडा भितर जो रस्तो परत करून दिवचो पडटा. चॅलेंज मुख्यमंत्र्याक एक कॉन्ट्रॅक्टराचें नाव सांग एक रस्तो सांग जंय तुवें काम केलां. हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. Watch on Herald TV.